सोमिया बाबा बोली नोला नवडनो मेळुंकु येया जेसु सोमिया हसनु येया नसनु येया ऐकूंकु येया जेसु सोमिया हसनु येया नसनु येया ऐकूंकु येया जेसु सोमिया जेजू वंशो सर्वसं जेजू दुपल्या धाकटेसो जेजू नेट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो जेजू वंशो सर्वसो जेजू दुपल्या धाकटेसो जेजू नेट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो भावा बहिणीनो ल्हान व्हडानो मेळकू येया जेजू सोमिया बाबा बोली नोला नवडनो मेळुंकु येया जेसु सोमिया हसनु येया नसनु येया ऐकूंकु येया जेसु सोमिया हसनु येया नसनु येया ऐकूंकु येया जेसु सोमिया बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मगाच्या भावांनो आणि भयण्यांनो हांगा आसले आमच्या मध्ये थोड्यांच्या दोळ्यांचेर वॉकल आसा थोड्यांक वॉकलो ना हाजो अर्थ कितें वॉकलो दवरल्यांक दिश्ट ना वॉकलो नातलेल्यांक दिश्ट वैगी वॉकलो दवरलेल्यांची दिश्टी आनी वॉकलो दवरी नातलेल्यांची दिश्टी एकच रीत आसता गी एकच रितीन आसता गी आतां वॉकलां दवरल्यांचे तांचे रिडींग एकच आसता गी थोड्यांक सोडा ग्लास आसतात कसले ग्लास कित्याक तांकां ल्हान संगती सयत पूण थोड्यांक वॉकलो दवरी नातल्यांक ल्हान मुयो सयत सारक्यो दिसतात न्ही आतां ह्या दोळ्यांच्या दिश्टी विशयान आमकां समजता ताका बरी दिश्ट आसा म्हाका गैरी दिश्ट आसा म्हजी दिश्ट इल्ली मंद जाल्या या गैरी जाल्या हें सगळें तुका आनी म्हाका आमकां बरें समजता आनी हर एका वर्साक एक फावटी तरी आमी दोळ्यांच्या दाक्तरा सशी वेता आनी वॉकलां बदलिता रिडींग बदलता पण आमची आत्मीक दिश्ट आमची आत्मीक दिश्ट कितली गैरी आसा म्हणल्यार आज आमकां विचारया आतां आसली ती दिश्ट आमकां पुरो गी म्हणल्यार आमकां आतां विचारया ह्या ताज्या वानी बरी दिश्ट आमी जोडी गी म्हणल्यार आमकां विचारया ही आमची आत्मीक दिश्ट बरी करच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां जेजू हांगासर हाडला ताज्या पांयां तळा ताज्या उतरां मुखांतर तुजी आनी म्हजी आमची ती आत्मीक दिश्ट सरकी करच्या खातीर बरी करच्या खातीर आनी की चड आनी चड ताका लागीं सरून ताका सारकें पळोवंक आमकां तयार करचे खातीर तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर हाडलां देखून ती आत्मीक दिश्ट जोडूंक आमकां समिकाल ती करया देवाच्या उतरां मुखांतर जेजू ती दिश्ट तुका आनी म्हाका आमकां दिवंक खुशी व्हरता देखून हे दोळ पर्यंत देवाचें उतर आमी आयकलां मात्र तें आमी व्हरोन पळोवंक ना जिरोवन पळोवंक ना ह्या आमच्या जिवितांत तें आमकां कशें जाय तशें कार्यग्रात करनासतना आमी तें विसराल्या तर जेजू लागचें बोक्सांनी मागया आनी जर तर हेरांकी ती दिश्ट दिवंक आमी चुकल्या तर एकामेका लागचें बोक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत सदां संवपार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदुदा देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकलोत सोम्या काकलोत Krista kaklot Krista kaklot Somia
सौम्याका क्लुप्ता देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा ससनाच ससना तांका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा ससनाच ससना तांका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा ससनाच ससना तांका महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गींच्या बोमोगळा बापा तू नवसा उजवाड आणि तो उजवाड आयलो या संवसारात तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर ताजो पाटलाव करता तो काळो कांसलचो ना म्हणून पुन्हा जिविताचो उजवाड लाभतलो म्हणून तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां त्या उजवाडाची वाट दाखयल्या त्याच उजवाडान चलोंक तुजी कृपा आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे आमेन ಇಸಾಯ ಅಧ್ಯಾಯ 29 17 ತಾನ್ 24 पर्यंत ಇಸಾಯ ಚಾಪ್ಟರ್ 29 17 to 24 तारणाचो भरवसो थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान लेबनॉन एक पिकाळ मोळो जाताले आनी पिकाळ मोळो एक राना भशेन दिसताले त्या दीस भेरी आसा ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली आनी अनकार आनी काळोख पयसरून कुरड्यांचे दोळे पळोवंक शकतले ल्हानवीक सर्वेस्परा थंय परतून संतोश मेळटलो आनी दुबळी इस्रायलीच्या पवित्र देवा थंय उल्हासतली कित्याक जुलुमदार नांच जातले आनी निंदेक नपयच जातली वायट करूंक सोदतल्यांचो नाश जातलो जी आपल्या उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतात जी शहराच्या दरवटेलेगी बसलेल्या मुनसबीदाराक पास म्हणटात आनी कारण नासतना प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासतना करतात तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो देखून सरेस्पोर जाकोबाचो घराण्याचो देव आब्रामाचो सडवंदार अशें म्हणटा जाकोबाक आनीक लज भोगची ना ताजें तोंड धवें जावचें ना कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मोदें केलां तें ताची भुरगीं देखतलीं तेन्ना ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हूण वळखून घेतली आनी इस्रायलीच्या देवाचे भिरांतीन चलतली तेन्ना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणवणतल्यांक शिकोवण मेळटली देवाचें उतारें देवाचे वडुपकार Alleluia, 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 Krista Jai Jai. Alleluia, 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 Krista Jai Jai. Krista Jai Jai, alleluia, Krista Jai Jai, alleluia.
सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो समातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 आणि वळो 27 31 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 9 and verses 27 to 31. जेजू दो कुर्ड्यांक दिश्ट दिता. जेजू थंयसर भायर सरून फुडें वेताना दो कुर्डे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकळूत कर म्हणून बोब मारीत आयले. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशें येयले. तो जेजून तांचे लागीं विचारलें, हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात? तांणी जाप दिली, वय सायबा. तो जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हळें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. पूण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन म्हळें, सत्राय हें कोणाकच कळना. पूण ते गेल्ले सगळ्या त्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. त्याच तुज्या म्हणजे आमच्या भावार्थ मारिपात आमचे दोळे उक्ते जावं दी म्हणून सत्र्यान देवाचें उतर आयकूंक आमी खुशी वरया. ह्या सप्त्यांत आमच्याच देशांत घडिल्लें घडीत हांव तुमचे मुखार दवरतां. हांवें न्यूजार आयकल्लें, पूण भावा ऑर्लांडोन म्हाका तो व्हिडियो धाडलो आनी तो उक्तोकन हांवें बरोकन पळयलो आनी भावा एंड्रूक हांवें तो फॉरवर्ड केलो. डेल्लीन जाल्लें तें घडीत 50 आनी 1 वर्साचो बापूय, 40 आनी 6 वर्सांची आवय आनी 23 वर्सांचे दू. तांच्या घरा भितरच तांणी वस्तिकाच्या घरांतच तांची खुनी जाल्ली, मर्डर जाल्लें. आनी त्या गांयकी गोमटी खात्रून तांकां मान उडयल्ले. आनी उपरांत आसलेलीं घडितां घडटाना तुमी जाणात कोणें केलां म्हणलें सवाल, कित्याक केलां म्हणलें सवाल, हाका कारण कोण म्हणलें सवाल. आनी तो व्हिडियो बाबा ऑर्लांडोन धाडलो तो पळयतना म्हाका सत कळीत जालें. ह्या दादल्याची आनी ताच्या बायलेची आनी दुवेची खुणी केल्ली, तांकां मर्डर केलें आनी कोणी न्ही, तांच्याच 20 वर्सांच्या पुतान. 20 वर्सांच्या पुतान आपल्या बापायक, आपल्या आवयक आनी आपल्या व्हडल्या भयणीक तांचो गळो खात्रून तांकां जिशी मारले. थोड्याच दिसांनी म्हणल्यार बरी, थोड्याच घंट्यांनी म्हणल्यार बरी पुलिसांनी कोणें केलां म्हणलें सोदून काडलें CC कॅमेरा मुखार. आनी हाजो विचार जाताना सत भायर पडलें. कित्याक केलें तुवें तशें म्हणून विचारलेल्या वेळार ताणें दिल्ली जाप, त्या 20 वर्सांच्या तरणाट्यान दिल्ली जाप, म्हज्या बापायन म्हज्या आवय मुखार आनी भयणी मुखार म्हाका अपमान केल्लो. म्हज्या बापायन म्हज्या आवय मुखार आनी भयणी मुखार म्हाका अपमान केल्लो, म्हाका सोसूंक जावना. मात्र न्ही हांवें केल्ल्या चुकीक म्हज्या बापायन म्हाका बेश्टायल्लें, तुका आस्त तसो कांयच वांटो मेळचो ना, सगळो तुज्या भयणीच्या नांवार आमी करता म्हणून. त्या रागान पुतान बापायक, आवयक आनी भयणीकी त्या गांयकी नासकान उडयले. तुमी चिंतू पुरो कित्याक हांव दाखलो दिता म्हणून. बापायकी दोळ्यांक दिश्ट आसली, आवयकी दोळ्यांक दिश्ट आसली, दुवेकी दोळ्यांक दिश्ट आसली आनी हांकां ते गांयकी जिशी मारलेल्या पुताकी दोळ्यांक दिश्ट आसली.
पण आत्मीक दिश्ट नातल्ली. कोणाक आत्मीक दिश्ट लाभल्या ती खंयचीच काळोखाची कामां करिनात. आज तुका आनी म्हाका आमकां दोळ्यांक दिश्ट आसा वय, पण ही आत्मीक दिश्ट तुवें आनी हांवें आमी जोडल्या गे म्हणल्यार सवाल. तशें म्हणटा सकाळी सकाळी आनी एक व्हिडिओ म्हाका धाडला मागण्यांत आसल्या एका भावान. म्हाका गरजे पडटा म्हणून हांवें पळोवंसो. ICUंत आसा बापय आनी डाक्टरान म्हणलें जालें ताचें अंत जालो सरलो म्हणून. भायर धूव आनी दोगां ICUच्या त्या आस्पत्रेंत ते भायर बसून आसात. बापय सरलो म्हणटा आसता सगळी वेवस्था करूंक आसा मरणाची. देखून ताच्या दुवेक कोणेंगी एक नंबर दिलो अरेंजर्स आसात ते सकट पळयतात. त्या अरेंजराक दुवेन फोन केलो, म्हजो बापय सरला, ताची अंतीम क्रिया मरणाची रीत चलोवन व्हरूंक आसा, देखून तुमी तें चलोवन व्हरतात खंय, देखून तुका हांवें फोन केलो म्हणून. ताजो तो मनीस म्हणटा ताका सगळें आमी पळयता, तूं कांय भिये नाका, सगळी वेवस्था आमी पळयता, पंडिती आमी धाडटा, मात्र न्ही पोंडाची वेवस्था खंय ताका हें करूंक आसा सगळें आमी पळयता. तुवें खाली एडवान्स 5,000 दिल्या पुरो. आनी आमची वेबसायट उक्ती कर म्हणलो तो, थंय तुका सगळे डिटेल्स मेळटात, कितें सगळें आमचें अरेंजमेंट आसा आनी एक एक अरेंजमेंटाक कितलें रेट आसा तें सगळें तुका आसा. कशें आमच्यान पळय 5,000ची एक मरणाची पेट आसा, 12,000ची आसा, 20,000ची आसा, 40,000ची आसा, मात्र न्ही लाखांची आसा. तुज्या गरजे प्रमाणे तुका आमी सगळें तयार करून दिता म्हणलो. म्हणून एडवान्स 5,000 ह्या हांवें दिल्ल्या एकावंटाक घाल, आनी तुवें घाल्ल्या नंतर तुका एक OTP येता. सगळें तुवें एक्सेप्ट केलाय म्हणून, टीक केलें सगळें एक्सेप्ट केलाय म्हणून तुका OTP येता. ती OTP तूं म्हाका दी म्हणून. सत्यान दुकान गळयता, बापय अंतरला, मरण पावला, सगळी वेवस्था पळयची म्हणून त्या दुखीन त्या कंतींत आयिल्ली OTP दिता. OTP दिवन थोड्याच घडयांनी 5 लाख गेले अकावंटांतले, 3 लाख गेले अकावंटांतले, 2 लाख गेले अकावंटांतले, 1 लाख गेलो अकावंटांतलो, आनी माने बॅलन्स उरलें. कितलें बॅलन्स तुज्या अकावंटांत दवरूंक आसा तितलें मात 500 रुपये. हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता म्हळ्यार संवसारांत लोक शिकला PhD केल्या, व्हडले जाल्यात, बुद्धवंत काय म्हणून बुद्धवंत म्हूण चिंतात आनी हेरांचेर ती बुद्धवंत काय चलयतात. पण आज कसली बुद्धवंत काय, कसली जनवाय तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची. कित्याक जेजून परतान परतान सांगलां, सर्पा बरी चतुर पारव्यां बरी जाया तुमी सादे बळ म्हण. कित्याक आमकां पयलें सत्राय दिल्या. आज भाव भयणीनो, देवाच्या भुरग्यांनी जोडीचे ती आत्मीक दिश्ट. देखून जेजून म्हळें माथेवाच्या वांजेलांत वचोन 5 आनी ओळ 20 Matthew 5:20 जेजून आपल्या शिसांक कितें म्हळें ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्र्यां आनी फारिजेवांचे धर्म दिश्टी प्रास, तुमची धर्म दिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचिनान. परत्यान वास. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्र्यां आनी फारिजेवां प्रास, दम दिश्टी प्रास, तांच्या धर्म दिश्टी प्रास, तुमची धर्म दिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगचिनान. देखून वडली बाबा एंड्रून 3 तुमकां ऑप्शन दिले न्ही. कोणाक तुमी सत्मा दिजे, कोणाक तुमी स्विकार करीजे म्हणून. तुमच्या मुखार देवी दवरलो, देवसारी दवरलो आनी संवसारी दवरलो. देव उलयता, देवसार उलयता, संवसारांतलो मनीस उलयता, कोणाक तुवें आयकाजे म्हणून. कोणाक आयकाजे सभात जावन तुमी भियान कावजेन ना जाल्यार म्हाका हें ना, म्हाका तें ना, म्हाका सन्मान ना, म्हाका मान ना, म्हाका अवकाश ना, म्हाका संदर्भ ना म्हणून. आज कितलीं जाणां भाव भयणीनो भियान मनशांक भियोन जिवन आसात.
पूण जर तर तुका पवित्र आत्मा चलयता जाल्यार तुका कोणाचें भंय आसचें ना. आपोस्तलांक कोणें चलयलें? आपोस्तलाचे कृत्य 4:19 Acts chapter 4:19. पेद्रू कितें म्हणटा? पूण पेद्रून आनी पेद्रून जुआन तांकां जाप तांकां जाप दिली. देवा मुखार खंयचे सोमा खंयचे सोमा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमावे हे तुमी खंयचे सोमा कोणाक आयकायचे? आयक तूं बापाक आयक ताच्या पोता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो उलयला. आयक तूं बापा आयक ताच्या पोता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो उलयला. देखून आज परत्यान तुमकां हांव सांगता, कोणीय तुमकां कितें सांगता जाल्यार ते सत म्हणून पातयें वचनाकात. जेजू लागीं विचारा, देवा लागीं तुमी मागा. हांवें सांगलां जाकोबाच्या पत्रांत 1:5 कितें म्हणटा? मनशांनी दिवची जानवाय तुका म्हाका आमकां पावना भाव भयण. ऐका जेम्स चॅप्टर 1:5. पूण तुमचे मदें कोणायकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. देव समेस्त मनशांक उपघा नासतना उदारपणी दिता जाल्यार तुमी पटवून पडा नाकात. आज मनीस पटवून पडला, पटवून पडल्या उपरांत मागीर सुरसुतात. हांव कित्याक ताका सत मानलें, हांव कित्याक ताच्या हातान पडलो, हांव कित्याक ताच्या फाटल्यान गेलो. सकाळ मागण्याक आमी सांगता मेळटाना एक प्रस्ताप आमी काडलो. पयलीं हांगा मागण्याक येतली, सडन हांगा सोडून गेली आनी खंयच्या दुसऱ्या मागण्याक गेली. थोड्याच दिसांनी थंय सोडले आनी कोणाच्या मागण्याक गेली. परतून थंय सोडले आनी खंयच्या मागण्याक गेली. आनी 3, 4 कडेन 5 कडेन बदलिल्या उपरांत आतां आनी कोणाच्या पांया तळ वचून पडली. खरेंच तुका सत कळीत जालां जाल्यार भाव भयणीनो माजरा बरी आमी कोणशे बदलिना. जेजू थंय घट्ट निट्ट फिट्ट वन इन क्रायस्ट. जेजू समे केन्नाय सुरक्षीत. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक पावता, शांतीच्या बंदराक. देखून पेद्रू कितें म्हणालो वास परत्यान? Acts 4:19. पूण पेद्रून आनी जुआन तांकां जाप पेद्रूनी जाप दिली, जुआवनी जाप दिली. कितें म्हणून? देवा मुखार खंयचे सोमा देवा मुखार खंयचे सोमा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे सोमा. कोणी बेश्टेता न्हू, भिये नाकात बांबय. कोणी बेश्टयल्यार भिये नाकात. देवाचे उतार तुमकां बेश्टयता जाल्यार मात भियेया. देवाचे उतार आयकून तुमी देवाचे उतार तिरस्कार करतात आनी मनशां फाटल्यान वेतात, तुमी गंडीत जावन फोंडांत पडटात. देवाचे उतार तुका म्हाका आमकां सत्राय दितना तें देवाचे उतार स्विकार करा, ना जाल्यार तुमी वचून मनशाच्या हातान पडटात. फादर जेरीन म्हळें, फादर जेरी केन्नाय म्हणना, ह्या ब्रदर्स कितें म्हणनात, आमी देवाचे उतार काण तुमकां दिवचें सत्राय. म्हजे अभिप्राय दिना, आमच्या भावांनी तांचे अभिप्राय तुमकां दिवना. देवाचे उतार कितें सांगता? त्या सापस्ताच्या कृत्य 5:29 कितें म्हणटा? Acts chapter 5:29. तवळ पेद्रून आनी दमदूतांनी जबाब दिली. पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काल जायचे, आमी देवाक काल जायचे, मनशांक न्ही. मनशांक न्ही. आज मनीस फटोवन पडला. हाजे पयलीं कितले फावटी सत्राय दिले. जेजूनी ती सत्राय दिल्या. मातेवाच्या वांजेलांत 22:29, Matthew 22:29. कित्याक तुमी फटोवन पडल्यात म्हण जेजू सांगता ऐका. जेजून तांकां जाप दिली. जेजून तांकां जाप दिली, कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात, पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाचे पदवे विशांती कळीत. तुमी फटवून पडल्यात कित्याक? पवित्र पुस्तकाची तुमकां समजणी ना आनी देवाच्या पदवेची तुमकां पदवे विशांती कळीत ना. देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. फटवून पडल्यात. मात्र न्ही, म्हाका 2-3 दिसां पयलें एक व्हिडिओ तांणी फॉरवर्ड केला आनी त्या व्हिडिओंत सकला बरोवन गेला, कोण देव एक न्ही तेग म्हूण पात येतात ते सीधा कोणाक वेतात म्हणून. म्हळ्यार 3 एक देव असो गुट कोण पात येतात, सत मानतात. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ते एक पूण एक म्हणलो गुट कोण सत मानतात, ते सगळ्यो कोणाक येतात. एकल्यान फॉरवर्ड केला म्हाका.
आनी हांव देवाचें उतर वाचता वाचताना जेजूच म्हज्या मतीन धाडटा. बाप कोण, पूत कोण, पवित्र आत्मा कोण. बाप बापान कोणाक धाडलो? जेजूक. जेजूक इंतावन आयलो. हर एक सदां पवित्र आत्म्या मुखांतर, पवित्र आत्म्या प्रेरणा मुखांतर हें करतना तो आमी विडियो पळोवंक वचना. कित्याक ताच्या पयलीं तो विडियो धाडच्या पयलें म्हजी शिकोवण आयकल्ल्या त्याच भावान आनी एकल्याची शिकोवण आयकल्ल्या त्याच भावान तो अशें म्हणटा, त्रिएक देवाशेन तो अशें म्हणटा. देखून ताणें म्हाका ताणें कितें म्हणलां तें सक्कड. देखून हांवें पुराय त्रिएक देवाशेन कितें सक्कड जावन हांवें समजून आसलें तें सक्कड सुमार एक 20-25 कोटेशनां म्हळ्यार जस्ट टेक्स्ट हांवें फॉरवर्ड केलें. फॉरवर्ड केल्या उपरांत फादर जेरीक न्ही त्या जेरीक म्हजे कडेन डिस्कशनाक घेवंक सांग म्हणालो. त्या वेळार म्हाका कळ्ळें हो देव सर आतां खेळ खेळटा. थंयसान सांगलें ह्या फुडां ताचे खंयचेच शिकोवण्यो जावं दी, ह्या विडियो जावं दी, म्हाका फॉरवर्ड करिनाका म्हळें. कित्याक म्हाका देवान सत्राय दिली, सत्राय. तुमी मनशांक आयकोंक गेल्यार कितें जाता ते पटवून पडटात. कित्याक पटवून पडल्यात? तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाचे पदवे विशयांत केन्नाय तुमकां कसलो डावट आसा जाल्यार कोणा विचारूंक वचनाकात बाबा. हो तो बरें सांगता, ताका बरें कळीत आसा. ना, आमी आत्मीक दृश्टीन कुर्डेत. संपूर्ण आत्मीक दिश्ट कोणेय जोडून ना जेजून एकल्यान शिवाय. तरी आमी कोणा लागीं विचारीचे? कोणा लागीं विचारीचे? सत कोण बाप, सत कोण पूत, सत कोण पवित्र आत्मा, सत कितें देवाचें? थंय मात वचून विचार. खंय दवडलो कोणी तो जावन ती आयका सोन सोडा, पण देवाचें उतर गठ्ठ धरा. देखून आज त्या दाळ मात तुका तारण, त्या दाळ मात तुका सुटका, त्या दाळ मात तुका सोडवून, त्या दाळ मात तुका शांती समाधान. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आयका वयर कितें बरयलां? तारण असो बरवसो. आयझाया चॅप्टर 29 वर्स 17 जावन कितें बरयलां? तारण असो बरवसो. कसलो बरवसो? तारण म्हळ्यार कितें? सुटका, सोडवून. तुका कंप्लीट सुटका, संपूर्ण सुटका जाय, संपूर्ण सोडवून जाय. आज बामण सबार जाणांक वस्ते रे वेळा पयली शिकोवण हांवें दिवची. जीव आसा, जिवीत ना. आनी जीव आसल्या चिंता तांकां सुटका मेळ्ळ्या म्हूण ना. जिवीत जडल्यार मात्र आमकां सुटका. आनी जिवीत कोण दिता? जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं. सारकें का तारण असो बरवसो. तारण कोणा तें, सुटका कोणा तें, सोडवण कोणा तें, जिवीत कोणा तें. आतां एका थोड्याच काळान, भोव थोड्या काळान लेबानोन एक पिकाळ मळो जातले. आतां ह्या दिसांनी लेबानान कितें जालां? लेबानांत आयकलां तुमी? गाजा लेबानांत कितें जालां? मळो जाला की कितें जालां? नाच जाला. बॉम्ब घालून घालून सगळीं बिल्डिंगां धरणी समाज जाल्यां. लोक चल्ला पिल्ली जाला. मात्र न्ही खावंक ना, जेवंक ना, सारकें पिवंक उदक सयत ना, न्हेसूंक पांगरूंक ना. विणगी कितलीं जाणां पिडेस्त जावन मरनाक बली जाल्यांत. आतां ती परिस्थिती तुज्या दोळ्या मुखार हाड. तुज्या म्हणजे आमच्या ह्या संवसारीक जिवितांत, आत्मीक जिवितांत तसली एक परिस्थिती उपजाल्या तर. आनी साहित्यान सांगलां आज सकाळीं वताना हांव तिका भायर रावलो ती गडी आनी भाव जॉर्जी मेळ्ळो. हांगा आयल्यांक मात्र तें कळटा, जेजू थंय रावल्यांक मात्र कळटा, ही शांती हें समाधान संवसारांत मेळना, केवळ जेजू थंय मेळटा म्हणून. उडयलें म्हणलें न्ही गी. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें, जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजूक उरलो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान, दिलें ताणें, दिलें ताणें, दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका, मेळ्ळें म्हाका दान, दिलें ताणें, दिलें ताणें, दिलें समाधान. आतां उरलें बाबा आंड्रोनी केलो उडवलो ना. संवसारांत शांती समाधान ना, तारण ना, सुटका ना, सोडवण ना. संवसारांतलो लोक कुड्डो जाला भाव भयणीनो. देखून हांवें ते 2 दाखले तुमकां दिले. देखून जेजून म्हळें जुवांच्या वांजेलांत वचोन 9 वळ 30 आनी 9 तावन 40 आनी 1 पर्यंत, जॉन चॅप्टर 9 वर्स 39 to 41. संवसारी लोक कुड्डो जाला. तितल्या जेजून म्हळें, नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला.
कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आणि दिश्ट असलेल्यांनी कुरडे दिश्ट जावच्याक असलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला. देखून ही आत्मीक दिश्ट आमी जोडीचे जाल्यार ह्या संवसाराच्या हाका सर्व वस्तूंक आमी कुड्डे जायचे. ह्या संवसाराक आमी कुड्डे जायचे भाव भयणीनो. ते मागीर फाटीं आमी वाचता कोरिंथीयांक म्हणल्यार दुसऱ्या पत्रा वचोर 5:6 2 Corinthians chapter 5:6 ह्या पासून आमी सदांच धैर्यान जियेताव. आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्यातावन पयस आसाव म्हूण आमी जणाव. कुडींत तुमी वस्ती करता जाल्यार सोम्यातावन तुमी पयस आसात. संवसारी मनीस कुडींत वस्ती करनासा. संवसारी मनीस कुडी खातीर वस्ती करनासा, जिवन आसा. आनी हांगा कितें म्हणलां आमी कुडींत वस्ती करता तर आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्यातावन पयस आसाव म्हूण आमी जणाव. सोम्यातावन आमी पयस आसाव. तर कोण ह्या संवसाराक लाभताल्या चिटकाल्यात आशेल्यात ह्या कोण कुडींत जीवन आसात ते सोम्यातावन पयस आसात. एका काळार आमी कुडींत आशिल्ल्या एका काळार आमी कुडी खातीर जियेतल्या. पूण आज त्या काळोखांतून हाडला गे ना. ह्या संवसाराच्या काळोखांतून तुका आनी म्हाका आमकां त्या दैवीक उजवाडाक हाडला गे ना. देखून हांवें सांगलें जुवां सोंजेला वचोर 8:12 हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणालो जेजू. कित्याक जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड. आज आमी जिविताचो उजवाड जावन जियेन आसा. हांव धैर्यान सांगता जिविताचो उजवाड म्हणजे थंय नातलो. आदल्या शिकोवण्यात हांवें तुमकां सांगलें जिविताचो उजवाड कोण जावन आसा जेजू. जेजूच्या एकवटांत आसा तर तेज्या उजवाडांत ताज्या मोगांत ताज्या कृपेंत ताज्या सतांत ताज्या आत्म्यासो आमी एकवटल्या तर जिविताचो उजवाड. देखून जेजू कितें म्हणटा जुवां सोंजेला वचोर 9 आनी 39 to 41 नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसाराक आयला. कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट असलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला. कुरड्यांक दिश्ट मेळच्या खातीर आमी आत्मीक कुरडे जावन आसले. आज आमकां आत्मीक दिश्ट मेळ्ळ्या. दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे. दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दे जिबेक म्हज्या लगाम दे. कानात म्हज्या उतरां घाल मनात म्हज्या जनवाय घाल. कानात म्हज्या उतरां घाल मनात म्हज्या जनवाय घाल. कानात म्हज्या उतरां घाल मनात म्हज्या जनवाय घाल. म्हजे तेंची पवित्र आत्म्या म्हजे तेंची पवित्र आत्म्या सदां काळजिये. देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये. देवाच्या आत्म्या म्हजे तेंचिये. म्हजे तेंचिये. म्हजे तेंचिये. म्हजे तेंची. आतां वास मुखार. तांचे सांगत असलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हे आयकून ताचे लागीं विचारले तर आमी कुरडे काय. आमी कुरडे गी. पळय संवसारी अधिकार पदवी संवसारांत आपूण मानेस्त या व्हडले वडील सपाजन तेंचे चिंतात भाव भयणीन. तांची दिश्ट गैरी म्हणून तांची दिश्ट कितें म्हणटा कुड्डी म्हणून तांकां केदाळ कळटा. संवसारांत आखांत येताना संवसारा पळय तांकां तांचो जीव नासता म्हणलें समजता ते दाळ तांकां कळटा. हे कुरडेपण घेवन आमी आयल्या म्हणून. कित्याक ती कुडींत जियेतात आनी कुडींत जियेता तर आमी सोम्या थंय आतां आयकुना तुमी. आमी कुडींत जियेसर आमी सोम्या तावन पयस आसाव. तुमी पारिजेव कितें म्हणटात. तांचे सांगत असलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हे आयकून ताचे लागीं विचारले तर आमी कुरडे काय. हे बुद्धवंत म्हणून पदव्यार आसात गद्देचेर बसून आसात लोकां मुखार आपूण वडील म्हणून आमी खंय कुरडे गी म्हणटा. जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुरडे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते ना. आनी हाज्या पयलीं हांवें सांगलां
तुका आज साहित्याने आम्ही आत्मीक कुर्डेपण जोड घेतला, आत्मीक दिश्ट कित्याक होगडायल्या? आमच्या ह्या दोळ्यांक दिश्ट आसा देखून तो आमकां सगळो संवसारच दिसता. हाच्या पयलीं कितले फुडें हांवें तुमकां सांगलां दोळ्यांक दिश्ट नातले भागी. कित्याक? तांकां हो संवसार वायटाक वडिना, वायटाक वडिना. तुका सांगलें एका कुड्ड्या दादल्याक म्हण्या बायलेक काजार जाल्यार तांचे काजार कितले सुखी वय मू. सुखांत आनी दुखांत ती केदाळेक सांगत आसतात वय मू. कित्याक? कुड्या दादल्याक दुसऱ्यो बायल्यो आनी मोन्या बायल्याक दादल्या भशेन काय उलोवंक की ल्हानशीं घडीत पण तातूंत कितलो एक अर्थ आसा पळया. देखून हांगा जेजू म्हणटा तुमी कुर्डे जाल्ले तर तुम्ही गुन्यांव का जातेना, तुम्ही गुन्यांव का जातना, इतले गुन्यांव तुम्ही आदारतेना, इतले पातकां तुम्ही करतेना, इतले अपराध तुम्ही खंडीत तुमच्या जिवितांत कर पातकी म्हणून आज तुम्ही जियेतेनात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुमी पातकांतच आसात. देखून आज पळय सबार जाणांक कुडीची भलाय केल्यार पूण बरो आसा म्हणटात. कसो आहे? बरो आसा. कितलो बरो आसा? हांगा एक शिकोण आयकल्यार आमकां बरो आसा. हांव बरो ना. एक शिकोण खंयची ती जावन चीत दिवन आयकल्यार तेदो आमकां कळटा हांव बरो बरो म्हण एकलोय ना. तेदो आमकां कळटा. रोमाकारां पयल्या पत्र मातसो 3 वळदा एक शिकोण आयकल्या उपरांत हांव बरो आसा म्हणली तांकां हर एकल्या कळटा. कितें कळटा? नितीवंत म्हणलोच हांव नितीवंत नाही. एकलोपणी ना, कोणी नात. जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना. सर्व मनीस देवातावन पयस सरल्यात आनी सुकोन पडल्यात. देखून बरें आदार कोणीच ना, एकलोय ना. कोणी असल्यार कोणी तुका दिसता कसो आसा म्हणून बरो आसा म्हण सांगा नाका. बदलाक मदर तेरेसा बरी सांगूंक तुजो जेजू तितलो बरो गी, तुजो जेजू तुजे बरी बरो गी म्हणटा. तिणें कितें म्हळें? तशें म्हणो नाका, तो कितल्या की चड बरो, हांव ताजे बरी जावंक प्रयत्न करता म्हणाली ती. कित्याक मदर तेरेसा कोडकाराची सेवा करनासतना एकलो अधिकारी येवन म्हणटा मदर असली सेवा तुमकां नासताय, कशें करताय, कशें साद म्हज्या जेजू खातीर हांव करता म्हणाली ती. तो अधिकारी तुजेतलो बरो गी, तशें म्हणो नाका, तो म्हणजे आनी कितल्या की चड. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो खरो. राखता म्हाका होये गडे, लाभता म्हाका कुरपाताची. राखता म्हाका हरये गडे, लाभता म्हाका कुरपाताची. तर गायता हांव ताची वडवेक, जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव. जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी. तर गायता हांव ताची वडवेक, जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव. जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो धनी. आतां समजाचें तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जेन्ना ह्या पारिजेवान कितें म्हळें पाटी येवन वाचती वळू. तुम्ही कुर्डे जाल्ले तर तुम्ही गुन्यांवकार जातेनात. तुम्ही अशें गुन्यांवकार जातेनात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांतच आसात. नो सेल्फ रायचियसनेस इज द कितें म्हणटात सेल्फ रायचियसनेस म्हळ्यार व्हडलो अहंकार. तो हांव बरो, हांव सारको आसा, हांव सारकी आसा म्हणची चिंता पाबळा. तुका या म्हाका आमकां कोणाय की व्हडलो अहंकार. हांव एक शिकोवन आयकोन आसलो ह्या बाबा सतीश कुमाराची. तो म्हणटा एक पास्टर नांव वाडदीक पास्टर, तो खालतो म्हण दाखोवच्या खातीर ताणें एक बोर्ड घालो खंय आय एम ए डॉंकी म्हणून. तो खालतो म्हण दाखोवच्या खातीर ताणें कितें केलें?
बोर्ड घालो कळलें मग तुमकां आनी सगळ्यान तो बोर्ड वाचलो तातूंत कितें बरोवन आसलें हांवें कात्तें म्हणून बोर्ड घाल्ले आसतना तो कात्तें जालो ताका आनी एका पास्टरान म्हणलें खंय तुवें तो बोर्ड घालून तूं भोंवताय पळय तूं कालतो म्हणून दाखयता पळय तसो तुजो अहंकार म्हणून कालतो जाल्यार बोर्ड घालून चलची गरज आसा हांव पिसो म्हणचे आनी बोर्ड घाल्यार तो पिसो म्हूण कळना ताच्या सालींत देखून हांगा जेजू तांकां म्हणटा तुमी कुर्डे जाल्ले तर तुमी गुन्यांव का जाते ना तुमी असले पळय गुन्यांव आदारते नात पूण आमकां सारकें दिसता सारकें दिसता म्हणून तुमी म्हणटात जाल्यार तुमी पातकांतच आसात भाव भयणीनो कदाळे नाका हें असलें चिंता वावसर कोणती सारकी नात केन्नाय कोणाकय आसूं न्हू देखून तो हांगा अवस्थेरेत्र तो आमकां शिकवण दिवन मागीर तुमकां आमी तयार करता न्ही म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका आवयक मोजा न्हय बापायक मोजा न्हय भावाक मोजा न्हय भयणीक मोजा न्हय म्हाका बदल सौम्या म्हाका बदल सौम्या म्हाका देखून जेजून सांगला कोण आपणाक कालतो करता तांकां देव देखून आज भाव म्हयनो वो मोहळो आसलो लेबानाना बरी नासल्लो ह्या केन्ना ध्वंस जावन सगळे सत्यानाश जाल्लो तसलो जागो देव कितें करूं सोदता आतां हे पाटी आयच्या पयले वचपाक थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान लेबानोन एक पिकाळ मोळो जातलें तुवें वेळ दिल्यार देवाचें उतर आयकूंक तुवें वेळ दिल्यार जेजू सांगता रावूंक तुवें वेळ दिल्यार जेजूक आयकूंक थोड्याच काळान चड लांब नाका थोड्याच काळान म्हाका फाव केले काल 7 दिसांनी संवसारचे पुरा राटावळी हांवें पयस कर 7 दीस तुमचेच आसले आल्या एक बाबांत हांव न्हू दिवचें तें उतार आयकूंक सकाळीं तावन सांज पर्यंत वरे विंगड कोणाय सांगता बर्सा नासतना उलयनासतना तुवें वेळ दिल्यार पूण आमी सवकास जाता देखून आमकां अवकाश ना बदलाक अवकाश मेळटा ना सवकास जायत्यांक तुमकां फाटीं पडलां कित्याक तुमी फाटीं घाला ते कितले बेगीन तुमी देवाक लागीं जाता तितलो तो तुका म्हाका आमकां लागीं जाता आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 6 and 7 इसायाच्या पुस्तकांत 50 आनी 5 वर्स 6 आनी 7 कितले बेगीन तुमी लागीं जाता तितले बेगीन तो तुमचो जाता मात ताजे रास तुमचें जाता ऐका सर्वेस्पोर मेळटा तेदना मेळटा तेदना ताका सोदा तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा खोटो मनीस आपली वाट सांडून ताका लागीं सरिल्ल्या वेळार तुमकां समजता तुजें कितलें खोटेपण आसा तूं खोटेपण सांगताय उजवाडाक आयल्या वेळार तुजें तें आसलो काळो पयस वेता की ना सांगा त्याच प्रमाणे जेजूसाचें आयिल्ल्या वेळार हांवें जायते सांगलां डोंट कम टू जीजस म्हळ्यार तुवें पवित्र जावन जेजूसाचें येवचें न्ही जेजूसाचें आयिल्ल्या वरी तुवें आनी हांवें आमी पवित्र जावचें पातकी जेजूसाचें आयलो फाटीं वेताना खोडकार जेजूसाचें आयलो फाटीं वेताना मागीर तुमकां काय केलें कुर्डो जेजूसाचें आयलो फाटीं वेताना मोणो जेजूसाचें आयलो फाटीं वेताना मागीर जेजूसाचें आयिल्ल्या वरवीं भाव भयणीनो जिवीत न्ही जिवीत जोडून मागीर आमी बरीं जावन जेजूक न्ही आज जेजू आयला कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां कितें करूंक क्लीन करूंक म्हळ्यार नितळ जावं नितळ करूंक पवित्र करूंक भाग्यवंत करूंक जितले आमी ताचे संगता रावता तितले आमी नितळ जाता तितले आमी पवित्र जाता कशें पळय एका आतां कोदळ उदक आसा त्या कोदळ उदकाक नितळ उदक वाळोवनूच आसल्यार कितें जाता कितें जाता जेजू जावन आसा ती नितळ जर तुजें ती वाळोवनूच आसतना म्हजें तें आसलें सर ताचें मेळ्ळें कितें जाता अशुद्धपण कितें जाता न पयस जाता पयस वेता देखून आज आमचें तें आनीक मेळ्ळें उरलां जाल्यार हाजो अर्थ आमी जेजूक आनीक लागीं सरूंक ना देखून आमी म्हणटा वाट दाखय तूं वाट दाखय तो वाट दाखय सोम हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय
वाद खंय सौम्या. पण आज भाव बहिणीनो जेजू सांगता रावुल्ल्या वरवीं ताच्या पांया तळा बसून ताका आयकल्ल्या वरवीं देखून थोड्याच काळान म्हणटा थोड्याच वेळान म्हणटा कितें जातलो लेबनॉन एक पिकाळ मळो पिकाळ पिकाळ म्हळ्यार फळां बरीत मळो जातलो. तुय एका पिकाळ मळ्या बरी तयार जातलो. फळ्यांग न्ही सोम्याक चड आनी चड वेळ दिल्ली अरे एका रितीनी एका पिकाळ मळ्या बरी तुमी तयार जातात. दावीद पळय सरस्पराचो ताचे कितें म्हणटा संबंद तितलो लागशिल्लो देखून तो पिकाळ मळो जालो. आनी कोण सोम्यासो रावल्यान ती पिकाळ मळो जातात. शीस ज्यो सांगात रावले ते पिकाळ मळो जाले. आज देखून इतल्या देवाचे उतर आयकल्या उपरांत ती तुजेर आसा. तूं कितलो तुकाच तूं जेजूक समर्पिताय. आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू आज भेटयता आज भेटयता आज भेटयता जेजू. देखून वडले बाबा एंड्रून तो उल्लेख केलो न्ही बाबा नैजिलान सांगिल्लें ते उतार 2 दीस शुक्रारा शनिवार हर एक हप्त्यांत. कालच म्हाका एक फोन आयलो सकाळीं फादर तुमी आनी पिलार काणांत आसात गी म्हणून. हांव पिलार काणांत ना म्हळें. न्ही तुमी ते रितीर चलोवन व्हरतल्यात न्ही पिलार काणां ते 14 वर्सां पयलें बाये तेदो वनवासांत आसलो हांव. न्ही म्हज्या जाम्याचें घर थंय पिलार काणांत तेदो थंय गेल्ल्या वेळार थंय म्हणलें तांणी सांगिल्लें म्हाका 14 वर्सां पयलें तुमी हांगाच रितीर दितात म्हणून तुमी थंयच आसात गी म्हणून. म्हळ्यार लोक तितलो पयस आसा भाव भयणीनो. पूण हांगा येवन हांगा आयकून हांगा बसून खळान आसतना हर एका शुक्रार शेनवारा येवन देवाचें उतर आयकून गेल्ले आज पिलार कानातात गी कसलो मळो तयार करनासात. देखून अर्थ हो पिकाळ मळो जातलो आनी पिकाळ मळो एका राना भाशेन दिसतलें. एकलो मात पिकाळ न्ही एकच जोड आसा पिकाळ जाल्यार कशें दिसता. हांवें थोडे व्हिडियो पळोवचे अबा द्राक्षां तोडटा आनी हें फ्रुटांची आनी ह्या परत तरकारींची पळय इजरायलान थोडे केल्ल्यात वो एकरे एकरे गांठल्यान. आनी थोडे तूं पळयता थोडे तूं युरोपाच्या न्ही पुराय कांय एकरे एकरे गांठल्या न्ही कस तरान दिसतात. पुरो गुलाब जाल्यार गुलाबूच ते काल म्हणटात ते म्हणटात दुसरी फुलां जाल्यार तिंच तांबडी जाल्यार तांबडींत हळडून जाल्यार हळडून सगळो एरियात एरियल युद्ध पळयतना सगळें फुलांचे तोटत. आतां हर एकलो तशें जायत जाल्यार सांगा हर एकलो हांगा आसलो परत जळटा जाल्यार हांगा कशें जायत. पिकाळ मळो कितें जातलो रानां बरी जातली. आतां मनीस बाबा हाजो पर तांचें हें जालें तें नवें गीत तांणी उक्तावण केलें बाबा सतीश कुमारान प्लस तांचें क्रिसमस गॅदरींग जालें व्हडल्या स्टेडियमांत सरी सुमार 10 लाख लोक थंय. पिकाळ मळो आनी तो मळो रानां बरी दिसतालो. पयलीं हांगा दिसानातले हांगा विड्यांत बसतले धर्नेरी बसतले वयरी बसतले हांगा कितें दिसतालें न्ही आतांय दिसता. पूण अर्थ वो सोम्याक सकट लागीं सरिल्ल्या वेळार सोम्याच्या एकवटांत रावल्या वेळार हो पिकाळ मळो एका रानां बरी दिसतलो. त्या दिसा बेरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतलीं. कोण कोण आसा ती आमी बरी आसल्या पुस्तकाची उतरां आयकोंक आमकां अवकाश आसलो गी. 2000 वर्सां पर्यंत हो पुस्तकच नासलो जाणात गे तुमी. म्हळ्यार कोंकणींत संपूर्ण बायबल खंयच्या इस्वेंत आयिल्लो जुबलेवाच्या वर्सा आयिल्लो 2000 इसवी. त्या वर्सा हो पवित्र पुस्तक कोंकणींत पवित्र बायबल आमच्या हातांत मेळिल्लो वय मू. आनी हें देवाचें उतर आमकां आयकोंक मेळिल्ल्या घडयेंत कितें वाचलें बेरी. त्या दिसा बेरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतलीं. आनी हांगा येता हांव कित्याक हांगा बसता हांव कित्याक सकाळी सांज इतली वरां आमी 8 वरां हर एका शुक्रारा 8 वरां हर एका सणाक बसता हांव कित्याक
जेजुको आयकोंक जाय म्हाका जेजुको आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय जेजुको आयकोंक जाय म्हाका जेजुको आयकोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सोरुया सांगात आमी गाव सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक देव हांगासर आमकां ती उर्बा उमेद बा न्ही खंय सरी आमकां तसले परिसर न्ही आसा गे खंय म्हणी मैदानार बसून अशें आयकोंक आमकां परिसर आसा गे देखून तो भावा न्हय चिला म्हणलें वता तें सत पाव भयण तुमकां आयकताल्यांक न्हय पुरासान ना गे आतां आमकां आज सुरू जालें आतां कंटिन्युअस 9 दीस फाल्यां पुरवा आयतार आतां वस्तेरे तर परतून शुक्रासन 9 दीस तुमकां आयकोंक तुमकां पुरासान ना खंय आमकां तें जिविताचें उतर दिवंक पुरासान आसा गे पुरासान बगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा देता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा देता फळां बरीत म्हळ्यार अशें दितेल्यांक न्हय आनी कितें दिवया म्हूण जाता आयकतल्यांक देखून हांवें हाज्या पयलीं सांगलां आयकतलें अशें आयकचें की उलयतल्यांक आनी की उलया म्हूण जाता काल तांबें तें आसानान तांचें काँग्रेसाचें कल्याणोत्सव जालें तें जन कल्याणोत्सव निमाणें सगळ्यांची स्पीच आसलें 2 मिनटां 3 मिनटां निमाणें चीफ मिनिस्टर आयलो आनी म्हणालो तुमी कितलो वेळ बसून आयकतात तितलो वेळ हांव उलयतां म्हणालो तुमी कितलो वेळ बसून आयकतात तितलो वेळ त्या वरान 3 जाल्यांत तुमी जेवंक ना त्या पर्यंत पूण तुमी अर्द वर बसल्यार अर्द वर उलयता मुक्काल वर बसल्यार मुक्काल उलयता तुमी 2 वरां बसल्यार 2 वरां उलयता म्हणालो बसल्यात गे लोक बसल्यात म्हणजे चिंतात गी हांवें मागीर न्यूज पळोवना न्ही पेपर आयकूंक लोक बसता गे तुमी मुखार बसून सकाळीं 8 संजे 4 वरां पर्यंत न्ही वस्तेरे वेळ सकाळीं 6 वरां राती 8 वरां पर्यंत तेका हांव कितें सांगता भाव भयणीनो असले उर्बा तसलें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां तसलें थारान सुटका सोडून तुका आनी म्हाका आमकां कोण आसा बेरी सयत बेरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली आनी अंतकार म्हळ्यार बेरी म्हळ्यार पयलें बेरी आसली पयलें म्हळ्यार नाका आसलें उतार आयकोंक नाका आसलें साबार जाणांक न्ही पयलीं आमी बेरी नासलें सांगा तुमकां अशें उतार आयकोनची उर्बा आसली की थान आसली बूक आसली की खंडीत नासली म्हाकाच नासली खंय दिल्या सर म्हाका एक 5 मिनटां ससड म्हळ्यार तातूंत 1-2 काणयो आसताल्यो आनी काल एक वाचल्याचो एक 2 मिनटां नियाळ आसतालो आनी मुखार आनी अंतकार आनी काळोख पयस सरून कुरड्यांचे दोळे पळोवंक शकतले कितलो अंकार आमच्या तान पयस सरला पळया हें सत तुका म्हाका आमकां कळी जाल्ल्या घडयेतान ना गे अंकार पयस वचो ना गे आमच्या दोळ्यांक दीस मेळ्ळ्या गे ना आमकां आत्मीक उजवाड लाभला गे ना मागीर उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला दोंडा जेजू हल्लेलुया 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 गीत गावया जुवांच्या वंजलांत वचोर 1:6 जुवां बाबतींत कितें सांगता ऐका जुवां वंजला वचोर 1:6 तो 9 पर्यंत देवान धाडलो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवां बाबतीस्त हो मनीस साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो आपणा मरिफात सोमेस्तानी सत मानच्याक उजवाडा विशयां साक्ष तो साक्ष दिवंक म्हणून आयिल्लो उजवाड तो न्ही आसलो सारकें ऐका जुवां बाबतीस्त जेजू उपरांत कोणी तरी वर्तो आसा जाल्यार जेजूत म्हणटा तो जावन आसा जुवां बाबतीस्त वय मू पूण जुवां बाबतीस्त सयत जेजू म्हणटा उजवाड तो न्हय आसलो हें सारकें मतींत व्हरा जुवां बाबतीस्त उजवाड न्हय पेद्रू उजवाड न्हय जुवां उजवाड न्हय आतां ते गोंयांत देंवयला ती माती ती उजवाड न्हय खंयचोय सेवाक उजवाड न्हय फळ्यांनी जायत हांव शिकया आमी जुवां बाबतीस्त जेजू उपरांत तस्सो पवित्रात्म्यान भरलो वर्त
रस्तो देवान धाडलेलो सोम्याची वाट तयार करूंक. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक पूण मात्र आयिल्लो. आयकत जाल्यार कोण उजवाडाक साक्ष दितात, कोण जेजूक साक्ष दितात, कोण सताक साक्ष दितात, कोण सर्गींच्या राजाक साक्ष दितात, कोण देवा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक साक्ष दितात. तांकां ऐका न्हय आनी कोण ऐक. ह्या संवसारी काणयांक हाज्या पयलीं सांगला न्ही, पुराणांक आयकोंक वचनाकात. ते तुका आनी म्हाका आमकां उपकार पडान. आतां फाटी वास. लान्विकांक सर्वेस प्रतें परतून संतोष मेळटलो. आमकां संवसाराचें न्ही, संवसारी मनशान आमकां कितें म्हणलें केल्लें, साबार जाण आमी हाच्या हाताच्या आमच्या तांच्या भियान म्हणल्या बरी न्ही. हो आमी लान्वीक मात्र न्ही, आमकां कळलें कितें म्हणटा रायलें लायक. आमी कोण आनी ते कोण आतां आसा संवसारी मनशां मदें. ते याजक आमी लायक, ते धार्मीक आमी लायक. पण उजवाडाक आयिल्ल्या उपरांत धार्मीक आनी लायक नात, आमी पुराय उजवाडत. विंचून काडलेली परजा, पवित्र राष्ट्र, रायाळी आसा वर्ग, देवान विंचून काडलेली ताची संत परजा, ताचो लोक. आदी आसत काळोखांत आसतना आमी लायक वय, ह्या गुलाम वय. वडोले सांगले न्ही तुमकां इजिप्ट जाय गी, तुमकां कानान जाय म्हणून. कानान न्ही, कानान देखून हांसपळ्या न्ही. एका काळार आमकां हय तशें गुलामपणांत दवरलें. आज हांगा तुमकां कळटा आमी गुलामपणांत आमकां सुटका मेळ्ळ्या. आमकां सुटका मेळ्ळ्या वय मू. सुटका मेळिल्ल्या उपरांत आमी आसा उजवाडांत वय की न्ही. एकामेकाच्या मोगांत आसा, एकामेकाच्या एकवटांत आसा, एकामेकाच्या सुखा दुखांत आसा. कोणी व्हडलो कोणी ल्हान ना. आखा म्हणटा आत्मीक दिश्ट. जेन्ना तूं तुजे मुखार आसल्यांक वो व्हडलो तो धाकटो, वो ग्रेस्त तो दुबळो, वो म्हाका चड गरजेचो, वो न्ही थंय जाल्यार चिंता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आयलां जाल्यार आनीक आमकां आत्मीक दिश्ट लाभोंक ना. आमी आत्मीक कुर्डे. कित्याक हांगा लान्विकांक सयत सर्वेस प्रतीं परतून संतोष मेळटलो. आनी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवातय उल्हासतली, सगळी उल्हासतली. जेजू थंय आयल्या उपरांत संवसाराचे खंयच्याच लेखाक ना बाबीन. व्हडलो धाकटो ह्या हाज्या पयलीं सांगला न्ही कोलोसांकारां बरयल्या पत्रांत 10 3 ओळी 11. ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो भेद ना, जुदेव म्हणलो भेद ना, सुनात केल्लो म्हणलो भेद ना. कोलोसियन्स चॅप्टर 3:11. ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदेव, सुन्नात केल्ले करिनातलेले, अनागरिक, अनागरिक, सितियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो बेदस्त ना. अर्थ वो सोम्याच्या एकवटांत खरेंच तूं आसाय वयतर, आमी आसा वयतर. दुबळी सयत, धाकटी सयत, ल्हाना सयत, हर एकली शिकपी अशिकपी सयत कसलोच भेद ना. सकड क्रिस्तस सकडांक म्हाका जाय तुका जाय सर्वा, म्हजो राय तुजो राय सर्वांसर, म्हजो जेजू तुजो जेजू सर्वांसर. हाजे वयले कितले दाखले तुमकां दिल्यात. विराट कोहलीक जायत्यांनी पसंत केलें, तो मेळ्ळो काली अनुष्का शर्माक. पूण जेजूक आमी सगळ्यांनी पसंत केलें, तो मेळ्ळो फादर जेरीक मात्र. हांगी सोडतेर म्हाका मात्र मेळ्ळो न्ही. जेजूक सगळ्यांनी पसंत केल्लो, आतां सोडतेर मेळ्ळो म्हाका मात्र ना. अर्थ वो दुबळी धाकटी सगळे ताजे थंय संतोष पावतलें. कित्याक जुलुमदार नांस जातले. कित्याक जेजू थंय आयल्या उपरांत कोणाक तुजेर म्हणजे आमचे जुलूम करूंक आमी सोडूंक ना. अधिकार पदवी चलोवंक आमकां सोडूंक ना. जेजूच्या तूं एकवटांत आसाय, जेजूच्या अधिकारा खाला आसाय. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारार सदां सर्वोदा. जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संवसारार सदां. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारांनी. अर्थ समासम कोणाकच जुलूम करूंक अवकाश आसचो ना. आनी निंदक नापैंच जातले. निंदा करचे नापैंच जातले. आतां पळया न्ही आमी जेजू येवच्या पयलीं तुजी म्हजी आमची निंदा करचे कितले आसले मू आसले की ना.
आतां आतां आसात की असले मुखार येनात निंद्याक मुखार येता तूं अबो हांची संतत वोड आसा हांची फाटलां वोड आसा हांची संख्या वोड आसा कोणी निंदा करूंक येनात हाजे पयल्यान तुमकां सांगिल्लें न्ही गे ती युनिटी हॉलांत आमचें मागणें जालें त्या वेळार 2011 इसवेंत गी म्हणून 10 इसवेंत ह्या 9 इसवेंत तें जालें थंय पुराय पयलेंच पुराय बॅनर आनी गेलीं पुराय घाल्लीं फादुजेरीची रितीर आसा म्हणून थोकडांनी थंय अनावन्स केलें कोणी वचून नजो म्हणून थंय सुमार 1,500 लोक वट्टू जालो ताजे उपरांत वट्टू जाल्ल्या उपरांत तो विकार म्हणटा की सांगलो वचनाका म्हळ्यार ही येतात न्हय गे म्हणून वचनाका म्हळ्यार सांगलो ना गेला कलास अर्थ हो बाबा कोण सुचलो मादारूंक ह्या तुजी निंदा करूंक देव सोडचो ना वायट करूंक सोदतेल्यांचो नाश जातलो आनी तूं का वायट करूंक सोदतेले आसो तुज्या पक्षान कोण जोसता आतां तुजे एकवटांत आसा म्हळ्यार तूं कोणाची आस्त कोणाची प्रॉपर्टी कोण सांबाळटा म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडय कोणूच आसचे नात कित्याक तूं ताची आस्त तूं ताची प्रॉपर्टी देखून फारीकपण तो घेता तुवें आनी हांवें आमी फारीकपण घेवची गरज ना देखून साबारपणी आमी कितें करता आमी सोमेच्या एकवटांत आसलो उपरांत शिकयता बोध तुका ते तूं सोम्याच्या एकवटांत ते सोमे म्हणटा तूं शिकयता न्ही पळय हांव वगत रावता म्हणटा बदलाक फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हळां कोणें हांवूच ते फाटी फारीक करता म्हळां कोणें म्हळां घेना मागीर तुमी घाल्याक वडोल भावा विजयान बरें सांगलें न्ही गे दुस्मानाक नाश करून उड्या म्हणून वय सकड हो काल्यांक घालता तो अशें सांगता दुस्मानाक नाश करून उड्या म्हणून जोरान सांगलें न्ही गे तुमी सकड तुमची इल्ली धर नाहल्ली तांकां तुमी सोडल्यार ते तुमकां नाश करतात वय मू तुमी चिंतलें तांकां नाश करचें म्हळ्यार सुरी घालून तांकां लागाट काडचें म्हणून न्ही गे मागीर ताणें बरें सांगलें नाश करा तांकां न्ही सुरयेन नाश करा तांकां तुमच्या मोगान आतां तुमी मोग दाखयल्यार तुमकां तुमचे दुस्मान जातात की तुमचे इश्ट जातात सांगा आमचेर वंदून आसा कोणाक आमचो दुस्मान करचोय ह्या दुस्मान म्हूण लेखचो या इश्ट म्हूण लेखचो तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा ते आपणाक दुस्मान म्हणचे दिनात देखून दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानी तीन आमी नाश सैतानाचे नाज ते अंत करूंक दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानी ते सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे राज ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तोते होगळाप आमी गायता हल्लेलुया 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 कोणूच वायट करतल्यांचो कितें जातलो वायट करूंक सोदतेल्यांचो नाश जातलो आनी जी आपल्या उतरांनी पेल्या गुन्यांवकार करतात जी शाराच्या दारवट्या लागीं बसतेल्या मुनसुबेदारांक पास मांडतात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळो नसो करतात तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो भाव भयणीनो आमी सबारपटी चिंता आमी संवसारी मनीस जाल्यार मातच जैत वरयत म्हणना तुमी शांत रावा निर्गमाच्या बुकांत 14 आणि 14 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13-14 जायते पटी हें उतार आमी आयकलां जाल्यार आमी कितें करता ना शिकयता बोदू केस करता ना ताजेर हांव कितें करता कंप्लेन करता आयका मोयजेन जाप दिली भिये नाकात थीर रावा आनी सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्या देखून तो परच्या हप्त्यान ती वो भाऊ आज येवना तो फाल्यां येता बोशा ताणें सांगलां हाज्या पयलीं सांगलें न्ही गी कितें गी वाटे खातीर तक्रार म्हणून हांवें सांगलें जेजू सांगलां हांवूच वाट तो करता वाट तूं भिये नाका कोणें सांगलां हांवूच वाट म्हणून वाट नातेल्या कडेन वाट करची कोणें अरण्यांत रस्तो करता कोण दर्यांत सयत वाट नातेल्या कडेन वाट करून दिता कोण देखून आज बाबा आमी कितें करता सबारपटी नांव पळयता हांव दाखयता हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा वास
आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हूण तुमी देखतल्यात. तुम्ही देखतल्यात. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. तुम्ही शांत रावा. शांत रावा. सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. बऱ्या का भयणीन बॉम्बे येता म्हाका फोन केलो, फादर अशें कितें जालें, हांव थंय काम करना आतां नव्याक एकल्याक अपॉयंट केलां, ती म्हजेर जुलूम करता, म्हाका उठबस करता. आनी तूं थंय काम करना साय, तें आतां नवें आयलां, ताणें वचचें न्ही तुवें, हांव काम सोडटां, तुवें सोडचें न्ही, ताणें सोडचें. देखून आज साबार जावन कितें करतात, कोणी नवी आयल्या म्हणटा न्हू थरतात. नवी आयल्यांत ते आतां काल पोर आयल्यांत. तूं घट्ट आसत जाल्यार रुटेड म्हणटा आमी. रुटेड हाज्या पयलीं सांगलां कोलोसेकारां पयलीं 15 2 वर्स 6 आनी 7 जेजू थंय तूं रोम लायतर तुवें जावचें न्ही. ऐका, क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला. सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवय जियोंक फुडें सरा. सोम्या सवय जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रमोवन दवरा. तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर तें रमोवन दवरा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान तीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. भावार्थान तीर राव. म्हजो जेजू म्हाका राखता, म्हजो जेजू म्हाका सांबाळटा, म्हजो जेजू म्हजे खातीर झुजता. तुमी शांत रावा म्हणा. देखून तुजो भावार्थ मागीर तुमी तुज्या भावार्था वरी तांकां मागीर दिश्ट. भावार्थ नासतना दिसना. तुका भावार्थ आसल्या मात तुका जैत, नाल्यार भावार्थ नासतना जैत ना. तुका भावार्थ आसल्या मात वाट उक्ती जाता, नाल्यार वाट उक्ती जायना. भावार्थ कोणाचेर? जेरीचेर न्ही. काल एकल्यान म्हाका फोन केला, फादर आदले फावटी तुमी भुरगीं ल्हान आसतना म्हाका गेल्लें भुरग्यांक बरें जाल्लें, आतां म्हजें भुरगें काजार जावन परगांवांत गेलां, ताका आतां 4th स्टेज कॅन्सर, तुमी मागल्याक गूण जाता. तुजो भावार्थ म्हजें जाल्यार ताका गूण जायना. कोणाचेर भावार्थ? मागीर साबार फावटी कितें जालां, आमकां कित्याक बरें जायना, आमी भावार्थ फादर जेरी सर्टीन गेलो जावंक ना, आतां हॅरी सरशी या थंय जावना, मेरी सरशी या थंय जावना, आनी कोण आसात नांवां काडूंक नाकात म्हाका. आज भाव भयणीनो आस, तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणा तें आसूंक जाय. मागीर तुमकां बेगीन सायको मेळटलें. भावार्थ कोणाचेर न्ही, भावार्थ जेजूचेर आसल्यार मात्र तुमची सगळीं कामां सफळ जातात. हांचेर तांचेर भावार्थ दवरून तुमी फोंडांत पडटात. कित्याक ते फोंडांत पडल्यात. एकलो मात फोंडांतलो उठला कोण? फोंडांतलो उठोवन जायते वन जाला, सोडोवन गेला, महिमे वन जाला, सिंहासनाचेर बसून पदवी अधिकार चलोवन आसा. कोण तो? देखून सांपल म्हणटा, कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगाता वेगळो करूंक शकतलो, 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 सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगाता वेगळो करूंक शकतलो, सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगाता वेगळो करूंक शकतलो. तितून पर्यंत तुमी देवाच्या पुत्रा वरीं घट जायचे. मुखार ऐका. देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्राहमाचो सडवणदार अशें म्हणटा. कोण सांगता? कोणी सांगता न्ही, सर्वेस्पर सांगता. वडले भावान उल्लेख केलो एंड्रून. पयलें सर्वेस्पर देव अशें सांगता म्हणून आतां कोण आयसाय उलयता वय मू, पूण जेजू आयल्या वेळार कोणें सांगलां? हांव तुमकां सांगता न्ही. वय तरी आतां प्रवाद्यांच्या उतरां परस कोणाचें उतर चड बलिश्ट सांगा. म्हज्या उतरांक तुमी कान दिशात जाल्यार. देखून जो अवस्वर 8 आनी 31 आनी 32 कितें म्हणटा जेजू? म्हज्या उतरांक. ऐका, जॉन 8:31-32. आपणाक सत मानतेल्या सुदेवांक जेजून म्हणलें. कोणाक न्ही, सत माना जेजू. सत मानतल्यांक, आपणाक सत मानतल्यांक म्हणजे जेजूक सत मानतल्यांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक तुमी. आतां ताका सत मानचें म्हळ्यार कितें? आय बिलीव इन यू म्हळ्यार जायना. म्हाका सत मानतल्या सुदेवांक तो कितें म्हणटा? म्हज्या उतरांक. सत मानचें म्हळ्यार ताज्या उतरांक खाल जायचे. ताज्या उतरांक आमी कालती जायचे. तुमी काल जावन चलशात जाल्यार, म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे करे शिस्त जाते. त्या थळा मात हांव तुमकां म्हजे शिस्त म्हूण स्विकार करता, नाल्यार करिना. आतां जेजूक सत मानून ताजे उतार आमी पाळिना जाल्यार, ताजे उतरांक आमी खाल जायना जाल्यार आमी ताजे शिस्त न्ही.
ताजे उतर खाल जाल्ल्या वेळार तो कितें करता तुका आनी म्हाका आमकां ताजे शीस म्हूण तो स्विकार करता आनी त्या दाळा तुम्ही 7 जाणां जातल्यात त्या दाळा माता शीस जाल्यार मात्र आमकां सत कळीत जाता आणि 7 तुमकां सुटका आज सबार लोक आसा संवसारांत क्रिस्तांव म्हणलो पूण ताजे शीस न्हय देखून तांकां सत कळीत जावना केन्ना तूं ताजो खरो शीस जाता तुका सत तो कळीत करता हांवें सांगलें तो तुका कळीत करता गुरू कोणाक शिकयता बैलांक शिसांक दुसऱ्यांच्या किताच्या खंयची कलाविधी आसा पळया तुमी खंयची कलाविधी जावं दी संगीत जावं दी नाटक जावं दी ड्रामा जावं दी एक्टींग जावं दी कुंग फू फायट कितें कराटे आनी कितें तराटे ते गुरू कोणाक शिकयतात कोणाक शिकयतात गे आपल्या शिसांक मात्र ते शिकयतात देखून तुका आसत तुका गुट्ट सर्गीच्या राजाचे मिस्टर कळीत जाय जाल्यार पयलें ताजो शीस कोणाचो शीस जायचे जेरीसो न्ही एंड्रूसोय न्ही कोणाचो शीस जायचे जेचो शीस जाल्ल्यांक जेजू ताचे राजाचे सर गोट कळीत कर हांवें तुमकां सांगलां म्हाका उगडापेन जालें 12 वर्सां पयलें म्हणजे कितें म्हणटात तेलावणी माखणी जावन 6 म्हयन्यांनीच म्हाका मेळिल्लें उतर हांवें तुमच्या मुखार दवरलां हें फुटी जुवां संजेला वचो 16:25 जॉन 16:25 जॉन 16:25 कितें म्हणटा संगती ओपारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो पयलें तो ओपाऱ्या मारिफात उलोवन आसलो शिसा लागीं तांकां कळयच्या खातीर दाखले गी गणितांगी आनी कितें म्हणटात जायतीं कितें म्हणटात तांकां समजून ज्या रितीन ओपारी गी पूण येतलो एक वेळ जेतवा हांव ओपारीनी उलोवचो हांव तुमच्या लागीं ओपारीनी उलोवचो ना बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशयान हांव तुमचे लागीं उलयतलो आपल्या शिसां कडेन तो स्पश्ट रितीन उलयल्लो लोकां लागीं उलयतना तो ओपारीनी उलयल्लो आपल्या शिसांक तो सांगतना स्पश्ट रितीन तांकां सीदा तो उलयल्लो देखून ताजो शिस्त जाताना जेजू कडेन तुका पर्सनल रिलेशनशीप आमी देखून मार्काच्या वांजेलांत आमी वचता न्ही वचपा 3:14 कित्याक ताणें विंचलें आपल्या शिसांक एक मार्क चॅप्टर 3:14 आपणा संगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले आतां एक शिस्त केदाळ गुरू जाता एकलो शिस्त केदाळ गुरू जाता गुरू जावन तरबेती संपूर्ण तरबेती जोडल्यार मात्र वयमू वय की न्ही हांगा जेजू कितें म्हणटा ताणें कित्याक विंचलें ताचे सांगत आसचे खातीर आसून ताका वळखून ताका आयकून ताका जाणा जावन ताजे बरी निंगी तयार जाल्ल्या करीत सुवार्ता परगट करूंक जायना देखून ताजे तावन आमी आयकचे बापानी कितें म्हळें वो म्हजो पूत वो म्हजो मोगाचो पूत जेरीक आयका म्हळें एंड्रूक आयका म्हळें कोणाक आयका म्हळें देखून हांवें सांगचें तुमकां जेन्ना ताजें शीस जाल्यार मात्र आमकां सत उगडापें जाता आतां वास मुखार आनी तें सत कळीत जाल्यार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां जॉन 8:32 जोन संजेला वचून 8:32 जाणां जाता तुमकां सुटका दितले त्या धर्मा सुटका ते खरी सुटका केदाळ मेळटा ताची आमी शीस जाल्ल्या वेळार आनी केदाळ आमी ताची शीस जाता ताजे उतार आमी पाळल्या वेळार केदाळ आमी ताका सत मानता केदाळ ताका सत मानतेल्या सुदेवांक तांणी म्हळें निंगी केदाळ आमी ताका सत मानता खरेंच सत मानता ताजे उतार आयकून ते पाळिल्ल्या वेळार ताका आमी सत मानता जो कोण सत मानता जो कोण सत मानता ससान जिवीत जोडटा जो कोण बापाक आनी पुताक सत मान ससान जिवीत जोडटा सत मानिचे जाल्यार भाव भयणीनो ताजे उतार आमी आयकचे त्या उतराक आमी खाल जायचे उतरां खाल जाल्ल्या वेळार आमी शीस जाता शीस जाल्ल्या वेळार तो कितें करता आपल्या शिसांक सतां कळीत करता सत कळीत जाल्ल्या वेळार तुका म्हाका आमकां कितें लाभता सुटका लाभता सता वरवीं सुटका जो संजेला वचो 17 आनी 17 जॉन 17:17 सता वरवीं सुटका ऐका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतर सत
सत तुका कळी जाल्ल्या वेळार मात सुटका आनी सुटका तुवें जोडल्यार तुका संपूर्णपणान पवित्र जाता आनी संपूर्णपणान पवित्र जाल्यार मात तुवें म्हणत म्हाका सुटका लाभल्या म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटान तूं आयलाय संपूर्णपणान पवित्र जाल्ल्या वेळार सता वरून तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत देखून सत आमकां कळीत करता ताचें उतार वय मू आनी उतार कळीत सत कळीत जाताना आमकां सुटका लाभता देखून आतां पाटी हेच्या पयल्या वाचपाक देखून सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्राहमाचो सडवणदार अशें म्हणटा जाकोबाक आनीक लज भोगची ना ताचें तोंड धवें जावचें ना आतां लज भोगची ना आनी तोंड धवें जावचें ना म्हळ्यार सत कितें लज केदाळ आमकां आमी अपराधांत आसतना आमी पातकांत आसतना आमी कोठेपण आदारता आसतना वय मू तुजी म्हजी आमची निंदा जाता आसतना आमकां अपमान जाता वय मू सुटका जोडल्या तर जैते वन जाल्या तर सांगा जेजून आमकां जैते वन केलां व्हडो लायक केलें तुमी तुजे सकड कितें ते दुस्मान आसले फॉल धांवतले कोणूच तुजी निंदा करूं की तेजो लज आसा की कोणूच दुस्मान ना कोणूच तुजी म्हजी आमची निंदा करचो ना कोणूच तुका हाजे पयलीं सांगला न्ही परच्या शिकोवण्यांत रोमन्स चॅप्टर 8:1 तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय देखून कोणूच तुका गुन्यांवकार म्हणलो पैसल दिवचो न्हय का तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना देखून हांव गुन्यांवकार न्हय म्हणटाना लज आसा की सांगा गुन्यांवकार वयतर सांगा हांवें चूक केल्या म्हणली वयतर लज आसा की ना हांगा जेजूच्या एकवटांत आयल्या उपरांत खंयचेच गुन्यांव तो तुका लेखाक धरिना म्हणटास देखून बेंबिरांत ना सर्गा राजार कोंत दुखुना देवा मुख लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना बेंबिरांत ना सर्गा राजार कोंत दुखुना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या कित्याक थंयसर निंदा करचो तुजे सुखी दाखोवन दिवचो तुका सुखीदार करचो या गुन्यांवकार म्हणचो कोणूच ते केदाळ प्राप्त जाता तूं सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार तुका सुटका लाभल्या वेळार देखून आज ह्या घडये तुज्या मतींत आनीकी जर तर ती भिरांत तुका आसा लज तुका आसा कितें म्हणटा तूं गुन्यांवकार म्हणलें एक चिंताप तुका आसा जाल्यार आनीकी तुका म्हाका आमकां सुटका लाभोंक ना देखून भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां तारण मेळोंक ना देखून सोम्या ते आसल्यांक संपूर्ण तरान तारण कशें बघायचें तुका सोम्या सोवे जियेतल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच कोरपा ताची सोम्या सोवे जियेतल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा मरी एक जेजून तेंचे म्हळ्यार न्ही आमी वचना लुकास वांजेला वचो 10 आनी 40:2 मार्ताक जेजू कितें म्हणालो लूक चॅप्टर 10:41-42 पूण सोमियान तिका जाप दिवन म्हळें मार्ता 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 तूं सबार संगती विशयांत कोणतो हुस्को करना आनी कितें कोणतो आसा हुस्को आसा जाल्यार तुका तारण मेळोंक ना सुटका मेळोंक ना सोडवण मेळोंक ना पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचे ना आतां त्या दोगां पैकी कोणें तारण जोडलां सांगा कित्याक मोरी आसा जेजूच्या एकवटांत मार्ता आसा कुजनांत ल्हानसो धाकलो ताका जेजूच म्हणटा कितें म्हणालो न्ही माने पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचे ना पळय आनी हें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें तारण जें तुका मेळ्ळां तुजें लागचें आनी कोणी खाण व्हरचें नात हाका म्हणटा सुटका हाका म्हणटा तारण असलें तारण जाकोबाच्या घराण्याक देव बसयता आतां फाटी आनी वाज मुखार कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मदें केलां तें ताची भुरगीं देखतेलीं तेन्ना ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हण वळखून घेतलेली तुज्या जिवितांत जाल्लीं घडितां विस्मितां असर्यां अजापां ती पळोवन तुजी भुरगीं देवाक वळखा जाय भाव भयणीन उडयली भावान उल्लेख केलो कित्याक आज कित्याक भुरग्यांक आवय बापूय वचून तांच्या पोंडाक माती घालतात म्हणून वडोळ सांगिल्लें भावान
आज कित्याक ती परिस्थिती आयल्या, तो काळ आयला. आवय बापायनी आज्यान वचोन मरण पावल्या तांच्या पुताक गी पुदवेक गी नातरांक गी नातींक पोंडाक माती घालची. कित्याक परिस्थिती आयल्या? हांगा कितें आयकलें आमी देवाचे उतार? परत मास ऐका, चीत दिवन ऐका. कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मदें केलां तें ताची भुरगीं देखतली. ते हे पळयचे तुजे मारी पा, तूं तुज्या भुरग्यांक कळा जाय, देवाची वळख मेळा जाय. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां म्हज्या शिकवण्यांत द्वितीय नियम न्ही गे, अवस्वर 6 आनी वळू 4 तावन या 3 आनी 4 गे ऐका. द्वितीय नियम अवस्वर 6. देखून इस्रायेला ऐक आणि ते पाळूंक सत्र ऐके. अशें सर्वेस्परा तुज्या पुर्वजांच्या देवान आपूण तुका दितलो म्हूण भासयिल्ल्या दूध आनी मोव वाळटिल्या देशान तूं समृद्ध जातलोय. आनी तुमी संख्येन भोव चड वाडटल्या. ताची पयलींची वळखी ती. तूं तुजो पूत तुजो नातू, तुजो पूत तूं तुजो पूत आनी तुजो नातू तुमची सगळीची निबर सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भिवन चलशात जाल्यार. आज एक कुटाम दाखय न्ही म्हाका. आज जो पूत आनी नातू सगळे कुटाम येई 3 तकल्यो सरस्वतीची स्तुती करची. खंयचे कुटाम आसल्या तर तूं तुजो पूत तुजो नातू सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भिवन चलशात जाल्यार आनी ताचे सर्व उपादेश आनी म्हाका आत्मीक दिश्टी लाभल्या. आबाक मेळिल्ली बाबाक मेळ्ळ्या, बाबाक मेळिल्ली पुताक लाभल्या. ते म्हणत बाप पूत आनी पवित्र कशें एकवटांत आसात. तांची सगळ्यांची दिश्ट एकच जावन आसा, तांचे सगळ्यांचे व्यक्तित्व एकच जावन आसा, तांचे सगळ्यांचे कितें संपूर्ण काय एकच जावन आसा. तशें जावे आज खंय आसा संवसारांत. पूण देवाच्या तरेन साध्य बाबयनी जर तर आवय बापायनी भुरग्यांक तशें तयार केलां, तांच्या भुरग्यांनी तांच्या भुरग्यांक तयार केलां तर त्या दाळा मात्र आमकां देवाचें तें कितें बसवणी तीर जातली. किर्तन 120 आनी 8 वळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा? किर्तन 20 आनी 8 120 आनी 8 128 वर्स 5 आनी 6. सियोनातावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद. कोणाचेर आशीर्वाद घालतलो? सियोनातावन कोणाचेर घालतलो? मुखली वळू. सियोनातावन सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालू. जीनभर जेरुसलेमाचे बाग तुका पळोवंक मेळो. तुका मात्र न्ही आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक तुका फावो जावं. हाका म्हणटात इस्रायेलाक शांती. ही जायचे सुटका, ही जायचे सडवण, हे जायचे तारण. देखून आतां कितें वाचलें तुवें? आतां वाचलें तांची भुरगीं देखतलीं तेन्ना जाकोबाच्या देवाचें नांव कितें म्हणून? देवाचें. ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हूण वळखून घेतली. हें जायचें, देवाची वळख जायची बाबा. दुसरी खंयची वळख जायना जाल्यार व्हडणी भाव भयणीन पयलीं तुमच्या भुरग्यांक देवाची वळख द्या आनी तुमच्या भुरग्यांनी तांच्या भुरग्यांक देवाची वळख दिशें करा. ही जबाबदारी तुजी आनी म्हजी आमची. उपरांत 4थ्या पिळगेक आमकां जबाबदारी ना, भियेनाकात. तुमच्या पयलींच्या पिळगेक आतां आवय बापायक ती जानवाय दिवची जबाबदारी तुका ना, पूण तुका आवय बापायक तुमच्या भुरग्यांक ही जानवाय दिवची जबाबदारी आसा. मात्र तुमच्या भुरग्यांनी तांच्या भुरग्यांक ही जानवाय दिवची गरज आसा. ते धाडो देवाक वळखतली. आब्राम वळखलो गी? सांगा. आब्राम सरस्परा वळखलो गे. ताजो पूत इजाक वळखलो गी. ताचे पूत ताजो पूत जाकोब वळखलो गी ना? वळखलो गी ना? या प्रमाणे देखून इस्रायल परजो उपजाली. 3ऱ्या पिळगे उपरांत इस्रायल परजो उपजाली. अब्राम विश्वासी रावलो, ताजो पूत इजाक विश्वासी रावलो आनी इजाकाचो पूत जाकोबी विश्वासी रावलो आनी जाकोबाक जल्माल्ले 12 कुळयोय मागीर इस्रायल परजा जावन देवान विंचून काडली. पूण त्या कुळयेंतलो जायतो लोक विश्वासी रावूंक ना. पूण विश्वासी राविल्ल्यांक देव तारण दिता, सुटका दिता, सोडवून दिता. आनी त्या तारणा विशयांत ती कितें म्हणटा ती वाचप. तो कोण तारण दिवचो कोण? मुखार एक. आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन चलतली. तुमची भुरगीं इस्रायलाच्या देवाच्या भिरांतीन चलतली. तेन्ना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणतेल्यांक शिकोवण मेळटली. पळय न्ही गे भाव भयणीनो, देवाक वळखल्या मात सारकी शिकोवण.
खऱ्या निजा देवाक वळखल्या मात्र वांगड्या वाटे घेतल्यांक कितें मेळटली? तेन्ना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणतेल्यांक शिकवण मेळटली. देखून समजणी जाय, शिकवणी जाय. वांगड्या वाटेन येतल्यांक समजणी, ती वाट सारकी न्ही. आनी गुणगुणतेल्यांक जाय जे शिकवण. तुमी गुणगुणतात कित्याक? तुमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ना, देखून तुमी गुणगुणतात. आज भाव भयणीनो, तुका आनी म्हाका आमकां समजणी मेळ्ळ्या तर गुणगुणतेल्यांक ही शिकवण तुवें आनी आमी दिवंक आसा. देखून तुजे आनी म्हजे आमचे दोळे उक्ते जायचे आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकोवया. माते वचो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 निवळ 27. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 27 to 31. जेजू 2 कुरड्यांक दिश्ट दिता. ये कसले कुरडे? आतां जेजून कुड्यांक दिश्ट दिले वय मग कसले कुड्यांक? अत्मी कुड्यांक तूं कुडींत हे म्हळ्यार कुडीच्या दोळ्यांक तांकां दिश्ट नासले वय. कुड्यांक दिता दिश्ट तो, तोंड्यांक दिता बोळ तो, कुड्यांक दिता दिश्ट तो, तोंड्यांक दिता बोळ तो. मन्याक उलोवंक केलो तो, राखोन आसा तुका तो. मन्याक उलोवंक केलो तो, राखोन आसा तुका तो. धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक. धांवून येया रे बेगीन ये जेजूक मेळोंक बेगीन येया. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक. आतां हांगा कुडींत दिश्ट नासतना म्हळ्यार असले कुडे कोणी आसात गे हांगा? ना वय तरी हांगा आसले तुका आनी म्हाका आमकां कसली दिश्ट जायची? सांपाव सांगता न्ही कोरिंथकारां बरोवन अवस्वर 5, दुसऱ्या कोरिंथकारां बरयलें पत्र अवस्वर 5:7 कितें म्हणटा आयका. 2 Corinthians chapter 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय, बागार भावार्थाच्या उजवाडान चलतांव. भावार्थाचो उजवाड. देखून तो सबारपटी तुमी पळयला ना पुरो. खरेंच तुमी मागणी करतना, ध्यान करतना, नियाळ करतना आमी कुडीचे दोळे उक्ते दवरता दांपून कित्याक दांपी जाय? आमच्या कुडीचे दोळे दांपल्यार मात्र आमचे आत्मीक दोळे उक्ते जातात. देखून तो हांगाय पळय आमकां आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दुसऱ्या संवसाराचें खंयचेंय तुका आनी म्हाका आमकां दोशी नाशें, आमकां अडकळ आडी नाशें. केवल पळय न्ही आमचे दोळे कशे एकाग्रात जाल्यात, आमचे कान कशे एकाग्रात जाल्यात, आमचे सगळे तन मन धन म्हणटा आमी सगळे आमची कूड आनी कुडचे विश्वे कशें त्या देवाच्या उतराक एकाग्रात जाल्यात. त्या मात आत्मीक दिश्ट जोडूंक साध्य बाबा. दुसऱ्या जाग्यार तुमी बसले वेळार तबार तुमी वडवडाका गेल्यात, कितलो वेळ बसल्यात, कशें आयकलां? देखून तुमच्या कुडीच्या दोळ्यांची दिश्ट न्ही. आज तुका आनी म्हाका आमकां कसली दिश्ट जाय? कितें वास? जेजू थंयसो भायर सरून सांपावल कितें म्हणालो? 2 Corinthians chapter 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही, बागार भावार्थाच्या उजवाडान चलतांव. देखून ओडले भावान तो उल्लेख केलो. तुमी आयकतात, बरोवन काण घेतात, मागीर बूक बंद करून दवरतात. ना कुडीचे दोळे उक्ते जातात तुमी बरयल्लें वाचूंक, ना तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यात कितें बरयलां तें समजून घेवंक. देखून भाव भयणीनो, बरोवन काण घेनातल्या रे आयकताना आमी कितें करीचें तें मनांत आमी ते ओडल आयकलां. मनांत कितें करीचें? ओडल प्रोवर्ब chapter 3:1 कितें वाचून सांगलें तुका? म्हणयो अवस्वर 3 आनी वळी 1 ओडल भावान ती वळ खाण दिल्या न्ही. म्हज्या पुता, म्हजी शिकवण विसरा नाका. म्हजे आदेश तुज्या मनांत दर. कित्याक तुज्या जिविताचे दीस आनी वर्सां ते वाडयतले आनी तुका शांती दितले. तुज्या मनांत कितें करीचें? म्हजे आदेश तुज्या मनांत कितें म्हणून? म्हजे आदेश तुज्या मनांत दर. मनांत देखून सबार पुटी आमी उतार आयकता. हांव जे पयल्यान जाय तें सांगलें, ह्या कानांत आयकलें ह्या कानांत भायर वता. कोणाक? दादल्यांनी ह्या कानान आयकोवचें, ह्या कानान भायर घालचें. स्टुडियो दोनी कानांत आयकतात, हें भायर घालतात. भुरगीं दोळे सोडून कान सोडून तोंड उक्तें करून आयकता, खंयच्या भायर वता कोणाकूच. सबार सांगती म्हाका उडास ना. कित्याक उडास ना? तुवें ध्यान दिवंक नाय, चीत दिवंक नाय. देखून कान आसात ते आयका म्हणटालो जेजून. अरे पूण कितें म्हणटालो? कोणा कान आसात आयका, कान आसात की ना सगळ्यांकी?
म्हणून सगळ्यांनी ऐकायची म्हणून कान नाचल्यांक पळयल्या तुमी पळयला कोणाक मन जातीक ते कान आसात मनशांक कान आसा बंद बंद भितर भायर दिसतात की ना ते धाकटरा मात कळीत आसात ताका मात कळीत आसात देखून मिशीन दवरनासतात आमच्या माया बरी सेलीन माया बरी पूण कान आसात सगळ्यांक आसात कित्याक आसात आयकूंक दोळे आसात कित्याक देखून तो जो हांच्या पयल्या पत्रान हांव एक वळी एक वस्त्र वेळा तित म्हणजे पयलीं शिकोवन दोळ्यांनी पळयलां तें कानांनी आयकलां तें हातांनी आपडलां तें तेन्ना आमी तुमकां साक्ष दिवन प्रगट करता म्हणटा जो हांव जेसूशीच ऐका 1 John 1:1-4 आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयान हे जिवीत तुमी जोडचे खातीर ही सुटका तुमकां तारान तुमकां मेळचे खातीर आमी उलयता तो आरंभातावन आसा आरंभातावन तो आसा तो आमी आयकला आमच्या दोळ्यांनी तो देखला आयकला देखला वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला दोळ्यांनी देखला ते सांगता कानांनी आयकून हांव म्हणटा मोळाचो अनुभव वांटा जेजू खातीर हांव गायता दोळ्यांनी देखता ते सांगता कानांनी आयकून हांव म्हणटा मोगाचो अनुभव वांटा जेजू खातीर कितलें गरजेचें पळय देखून आज आमकां दोळ्यांनी पळोवंक अवकाश आसा कानांत आयकूंक अवकाश आसा काळजांत बळगून दवरलें तें 7 जाणां जाल्लें तें हेरांक सांगूंक अवकाश आसा तुवें वडील भावान सांगलें की खाली हातांनी रित्या हातांनी हें नाकात म्हणून खाली रित्या हातांनी हें नाकात म्हळ्यार असो अर्थ ताणें बरो करून तुमकां दिलो न्ही हें गरजेचें तुमच्या भावार्थ घेवन येया तुमची भक्त घेवन येया तुमची उर्बा घेवन येया तुमची कितें सुटसुड्या घेवन येया न्ही तुमची न्हीद न्ही तुमची आलसाय न्ही तुमचें शेळेपण न्ही तुमचो उणो भावार्थ तेदा मात्र म्हणीत आमकां आत्मीक दिश्ट लाभल्या आतां पाटी आनी वास जेजू थंयसो भायर सरून फुडें वेताना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकलूत आतां कुरडे कोणा सरशीं आयले शिसा सरशीं आयले न्ही गी खंय तरी आतां सगळ्या पळयत पुस्तकांत ते शिसा सरशीं गेल्ले गी एकलो आयलो नातानायल वय मू ताका खंय आपणले पिलिपान कोणा सरशीं येयलें आंड्रू सरशीं येयलें आंड्रू म्हणालो म्हजे सरशीं हाडलें बरें जालें हांव ताका गुण करता म्हणालो ना आंड्रून न्हू कोणा स्टॅनी सरशीं येयलें स्टॅनी विजय सरशीं येयलें विजयान विक्रमा सरशीं येयलें आनी विक्रम म्हणालो म्हाका सर पदवी दिल्या सारका संवसारांत तें वेची गरज ना म्हणून न्ही कितें केलें फिलिपान आंड्रू सरशीं हाडलें आनी आंड्रून ताका जेजू सरशीं व्हेलें देखून हें गरजेचें या जेजू सरशीं कश्टांतले जेजूक आपडात या जेजू सरशीं कश्टांतले जेजूक आपडात तुमी ताका उलो मारा ताचो गासोदा राये निरासल्या भावा भयणीनो ताका उलो मार तासो सांगा सोदा बेजाराय देखून ये जेजू सरशीं आयले हे दोगी कुरडे जेजू सरशीं दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर आनी जेजू सरशीं म्हणटाने आनी कोणाक उलो मारूंक ना जेजू सरशीं आयिल्ले आनी तुमी जेजूक उलो मारीचे न्ही सेवकांक हांगा आयल्या नंतर हाका ताका हांकां तांकां सांगूंक वचनाकात हांगा आयले उपरांत हांव आयलां तुजे सरशीं आयलां तुजे सरशीं पावलां तुजे सरशीं राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयलां तुजे सरशीं पावलां तुजे सरशीं राख म्हाका जेजू कोणा कडेन मागूंक शिकयलां हात धरून तूं चलय म्हाका मोग करूंक तूं शिकय म्हाका हात धरून तूं चलय म्हाका मोग करूंक तूं शिकय म्हाका ये म्हजे सवे राव म्हजे सवे येव म्हजे सवे राव म्हजे आयलां तुजे सरशीं पावलां तुजे सरशीं राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयलां तुजे सरशीं पावलां तुजे सरशीं राख म्हाका जेजू
तानी जेजूक उलो मारलो न्ही आनी कोणाक कितें कोण बुडास दोरा बाबेनी हे अजुसरशी उलो मारा जेजूक आनी कशें उलो मारलो दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या ग दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया आज ताका तुलो मारा तो काल आज सदां सर्वदां तोच एकच आज ताकाच उलो मारा ताणें उलो मारलो तो घरांत विकलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले हे करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण पण जेजूशी आयल्या जेजू तुमकां विचारता कित्याक आयलाय म्हजे सरशी कित्याक आयलाय कित्याक आयलाय कोण विचारता तुका आमी विचारना तुमी कित्याक आयल्यात म्हणून कोण विचारता जेजून ह्या कोड्यांक विचारलें कितें जाय म्हणजे हांव तुमकां तसो जेजू विचारता तुमी आज आयल्या तांकां कितें जाय तुमकां संवसारी रितीन आयका नाकात विचारूंक वचनाकात ताका मानता तेंच विचारा जेजू कितें मानता स्वामी म्हाका तुजो कर म्हण सांग म्हाका तुजी आस कर म्हणून तेन्ना तूं ताजें जाल्यार तो थांबळटा की ना आमी सीदा विचारता म्हाका विजा दी म्हणून पयलें म्हजो जा म्हणटा तो मागीर विजा म्हाका गूण कर म्हणटा तो पयलें म्हणटा म्हजो जा म्हजें जा पयलें आमी ताका समर्पीत जायची स्वामी म्हाका तूं तुजो कन्न घे म्हाका तूं तुजो कन्न घे ताजे उपरांत म्हाका कितें जाय तुका कळीत आसा असो भावार्थ तूं सारेन पळया बा म्हयने तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत केन्नाच कांय उणें जावचें ना ताका तुमी तुमचो कन्न घेतल्यार हे करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात मात्र तांकां विचारता तुमी म्हजे सरशी आयल्यात हें म्हाका करूं साध्य म्हणून ओ न्हय साध्य आसा म्हूण चिंतून आयल्या म्हळ्यार गेल्यात तुमी तुका सर सांगती जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 32:27 कितें म्हणटा आयका आनी जेरेमिया 32:27 जेरेमियाच्या बुकांत वचवर 32:27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य देखून केदींच एक चिंता पासून जो तुका साध्य तर ना तेच न्ही तुका साध्य कोणाक साध्य लुका संवंजला वचवर 1:27 सॉरी 30 आनी 7 लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना ह्या दिसांनी तुमी आयकला ना पळय आमचो नवज्योत कोण तो सिद्धू नवज्योत न्ही सिद्धू ताच्या बायलेक 4th स्टेज कॅन्सर आसलें पुरो गेल्ली 4th स्टेज कॅन्सर आसलें तो आज देवाक मुखार तर उलयना पूण 4th स्टेज कॅन्सर आसून डाक्टरां म्हण जायना म्हणून देखून ताणें खाली पथ्य म्हणटात पथ्य म्हळ्यार समजाता म्हण डायट म्हण सकाळीं कितें घेवचें आनी कितें घेवंक नजो कितें संपूर्ण सांडीचें पुरो ताणें परतां तो सांगून आसा कसले ज्यूस पियेचे आनी सकाळीं उठयल्यार कसा कशें लिंब्याचें सरबत पुरो सांगता तो ते आतां तें हांव तुमकां सांगूंक वचना म्हळ्यार ताका ताजो बरोसो खंयच्यार आसलो असल्या डायटार आसलो तुजो आनी म्हजो आमचो बरोसो खंयच्यार आसाजी ज्युसाचेर ABC ॲपल बीटरूट आनी कॅरेटार आसाजे की कोणाचे आसा हें हांगा म्हणजे ABC ज्यूस काडूंक आसा ती ताणें सांगलां एक ॲपल एक बीटरूट आनी कॅरेट सदां सुकान आसतना म्हणून ताज्या उपरांत ताणें मस्त दिलां तूं दूद पियोंक वचनाकात बदलाक नारळाचो रोस काड नारळाचें तुवें पिया म्हणून मागीर सुमार नमण्याची भाजी खाया म्हणून पूण तुका आनी म्हाका आमकां कितें मंगा ताका संगती साथ दे कोणाक स्वामी जी येयल्यार तुजो मेल्यार तुजो हांव जी येता हें मरता हांव सदांच तुजो हें चिंता देखून जेजू तांची परिक्षा करचे खातीर आसा हें म्हाका साध्य म्हण तुमी चिंतात की म्हणटा ते कितें म्हणाले तांणी जाप दिली वय सायबा तवळ जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हणलें तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं आतां तांचो भावार्थ तांकां जेजूचेर भावार्थ आसा म्हण कशें कळटा गूण जाले देखून भावार्थ की न्हय ते जेजूक सोदून आयले देखून भावार्थ जेजू उलो मारलो देखून भावार्थ जेजूक तुका साध्य म्हणून ताणें उसारलें देखून तो भावार्थ न्हय गूण जाले म्हणून आसा बा जाणां भावार्थ उपजाता गूण जाल्ल्या उपरांत भावार्थ उपजाचे गूण जावचे पयलें आनी कशें गूण जाले जेजूची आयिल्ल्या वरवीं जेजूक उलो मारिल्ल्या वरवीं आनी जेजूक हें सकट तुका मात्र एकल्याक मात्र साध्य म्हणून
पाती येयल्यावर सत मानलेल्यावर देखून वस्स भाव वाटतं इस्स पाती आनी त्या दोगांक कुड्यांक आसली तीस तुका आनी म्हाका आमकां आसा जाल्यार आमकां आनीक चड आनी चड आत्मीक दिश्ट दिवन आनीक चड आनी चड स्वता आमी सर गोठ सर्गीच्या राजाचे जेजू कळीत करून कशी व्हरता देखून ते भाग तुका म्हाका आमकां आमच्या भावार्था वरवीं जेजू दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोकु सोकोरो खुशी तुझी पाळो सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलाव तू सोकरू आयला बापा पटलाव तू सोकोरो आयला बापा स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपत सगळ्याच्या आदावाक सवेस पौर मानून घे. सर्गीच्या भोवमोगळ्या बाप्पा आमचे सर गरजो घेवन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सोमी म्हणून स्वीकार करून ताजे सरशी येवंक आनी ताका उलो मारूंक तुजी कृपा आनी आदार मागता हांव. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरण सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासोंक फावो हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां आमच्या उदरांत ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंथान उगड्या पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका सोडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस्पो तूं सर्गाने संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेंजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मारान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणून तुमी समज घेयात आनी आतलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचे रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमच्या पसतान समज मनशां पसत वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट Jesus मेलो Jesus जीवन जाला Jesus नव्या येतलो बापा
बाजूच्या मोरना स्वतःच्या पुन्हा जीवनपणा स्वामी भक्तीपणे उडास करता मोजविता सोंडी सर्वांची कास तुका आम्ही समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका देऊन वाचता जेजूची कुडां रगत तेला आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक प्रितीमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेस तुझे पती जेजू क्रिस्ता समेत सोडवून दामळ खल्ल्या बावट सवय आमचो बावट गट कर कर त्या सेकवटांत आमी जयशें कर त्या उजवाडांत आमी सालाशें कर त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडाशें कर पुन्हा जीवनपण बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखार मळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव ख्वा मरे देवाच्या संगती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या मुक्षिता तशेंच तुमची पातकां मुगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सर ताच्या खोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाचे आशांतले मारेकार कॅसे पिडेशिडेंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तांतले तशें सर तिच्या अपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सबस काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकोल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुझे खुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजी त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक समियाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमची सवय एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकवता ती आमची जट्टेन कॅस साडीन जावं तुज्या काकुलतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कोडी बल्याकेन वखत त्यांचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी समिया ती म्हजे भितर म्हाका फावना तुज्या कासूत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमीन सगळ्या काळजांत सोम्या तुका नावाडटा सगळ्या मौनांत तुजो उपकार नियंता अर्गां तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका आमचे जिणे तुजेच देणे कितेंच नाही आमी तुजे विणे आमचे जिणे तुजेच देणे कितेंच नाही आमी तुजे विणे अर्गां तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजांत सोम्या तुका नावाडटा सगळ्या मौनांत तुजो उपकार नियंता अर्गां तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गां तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका मागणी ऐकाता संतोष लाभता सुखा दुःखांत आमच्या सांगात दिता मागणे ऐकता
संतोष लाभयता सुखा दुखांत आमच्या सांगाय दिता वर्गात तुका भोगरात तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका सगळ्या काळजात सौम्य तुका वाढता सगळ्या मोनात तुझो उपकार नियळता वर्गात तुका भोगरात तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका ओगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका प्रार्थूया बापा तुझ्या उतरावरवी आज तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची खरी वळख देऊन ताच्या ते भावार्थ दवरलेल्या आमकां तुझी भुरगीं जावन तुवें स्वीकार केलें मात्र ताच्या नांवान कितें आमी मागलां तें तुवें आमकां बसयलाय देखून तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता आमचो समी म्हणून वळखूंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी आमचो भावार्थाचे दोन ताच्या नांवान तुजे कडेन विचारूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा उदार पोंदा केल्या दाणीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर आनी येवन गेल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वसून यात क्रिस्तुच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार